न्यायधरा मातयेची आमी आदी क्रिस्तावांनी जायत्या हिंदुनी जायती वापरली आमचे काय बरे ते बुरकुले जातून शीत आमी रांदताले काय बरे आमचे कुंडी आमचे मालट्यो काय बरी तातून कोडी आनी नुस्त्या गुजरायन घालताले काय बरी ती बांयच्या बांयक देखून जोड हाडून मातयेची आयदनां घेवन आमी वेताले पूण आदली परंपरा कडेन आतां मातयेची आयदनां तितली कडेन दिसती पडनात कित्याक जायते आतां परंपरा बदलल्या आनी आमच्या घरांनी देखून ह्यो हांड्यो ह्यो बुरकुले आसात ते देखून बरे तर साफ केन्नात भितरल्यान जायते आमचे दुयेंसां आमी घेता ही आयदनां सगळी हेर आसा ती साफ करची गरज पूण मातयेची आयदनां बेश्ट कुडसो लावन धुवंक जाताली पूण आयज मातयेच्या आयदनांतल्यान एक मातयेचें आयदन सुबीत जावन फुडाराक वयर चल्लें आसा तें म्हळ्यार आमचें घुमट आनी घुमटाच्या नादार जायतो आवाज गोंयांत आयलो आनी आतां गोंयांतान आख्या संवसाराक पावतो वेळ पावला
एकले दवरले समाजाक कामू करू सगळो ताचो वावरू पडून मानू आमकां मेळटा पूण ती गावडी म्हणल्यार आमी इतिहासाक नांव तें सदांच गाजता. विशेषण हे कितें काय इल्लेशे प्रेस ब्रिफींग करता हे कित्याक काय कित्याक लागून ही घडणी घडटा काय हांगा विशेषण माती गोंयची माती ती तांबडी तांबडी माती ती आनी मातयेंतल्यान गोंयांत जायते बरेपण वयर सरतलें आमची शेतां वयर सरलीं आमची भाटां बेसां आसलीं आमचे दोंगर आसले आमचे जायत्यो वेडो देखून आसल्यो आनी थंय ते फुडें गोंयकारपण दिसून येतालें आनी आतां हे गोंयकारपणाचेर फोंट पडत आसा आनी हाकाच लागून ह्या गोंयकारपणाचे फोंट पडचे सुवातेर ह्या गोंयांत आमचे दोळे उक्ते जावंक हे किरीत यंत्र आसले इन्स्ट्रुमेंट जाचे वरवीं आदली परंपरा आसली जे के भाशेन गुपीत आसली इट वॉज सायलंट इन्स्ट्रुमेंट फकत थोडीं जाणां आपल्या भगवानाक पुजे करून हिंदू आमचे भाव भयणो करताल्यो आमचे क्रिस्तांव मनीस भोव करून ते मांडे करून आदली परंपरा घेवन ही आजून आमी वाटयतात पूण आतां कितें जालां ह्यो सोबीत इन्स्ट्रुमेंट हातियार वाजोंत्र तितलें उणेपणाचें न्हय आज पळया पळया देखाव्या वरवीं ताका आमी फ्री करूंक सोदता इट वॉज ए स्लेव underneath but today we are going to say that घुमट is free for the world ताचे जायते जाणांनी शिकोवप केल्या उपरांत मारियोचो चेडो एशली फर्नांडीस ताणें ताचेर शिकोवप केलें आनी तीज केली आनी भायर ताणें यूकेक ते तिजेचेर आपलो नामणो कसो घेवन PhD ताणें केली आनी हे घुमट कशें करतात हे घुमट कितें जाता ताचेर शिकवण करूंक जायते ताणें शिकोवप केलें आनी आज ताच्या उगडासाक आनी किरीत मारियोच्या काळजान वास आसली ती शार्ती पावोवंक हे सुवातेर आमी करतात. आता तुमकां थोडे हांगासर लक्ष दियात की मातये पासून वस्तू तयार कश्यो करतात ते तुमकां थोडक्यात माहिती दिवपा खातीर हांव रमत हांचेर हांगासर उबो रावल्लो आसा. तेन्ना माती ही चिकट माती आसता अंडरग्रावंड 1 मिटर पोंदा माती मेळटा ती प्रत्येक मातयेत कितें कितें गूण आसतात ते तुमकां थोडक्यात सांगता. माती म्हटलें म्हणजे जायना माती जी आसता ती फक्त ज्या जाग्यार पर्टिक्युलर प्लेसीचेर मेळटा तीच फायंड आउट करून धाडची आसता नाजाल्यार अन्य खंयच्या तरी माती भितर ना त्या खातीर मातयेंत भितर एल्युमिना प्लास्टिसिटी आनी तितून स्टँडींग पोजिशन एंड बेकिंग स्ट्रेंथ आसपाक जाय त्या खातीर माती सिलेक्ट करप हें इम्पॉर्टंट आसता. आतां घुमट आनी हेचे व्हडलें तुमी पळयलां आसतलें ते ह्याच मातये पासून तयार केल्ले आसात आनी ह्या मातयेचे गूण अशें आसा की त्या मातयेक एक प्रकारची घुमी येता. ही घुमी येवपाक कारण कितें तर तितून थोडीशी सँड आसता सँड म्हटल्यार रेंव. आतां ही माती तयार करपाचो प्रोसेस चल्ला हांगासर ती माती शेतांतल्यान फातर कशें आसता तें हाडप आनी ती अशी ह्या ठोकऱ्यान धडोवन धडोवन बारीक करप. बारीक केल्या नंतर एक चायण आसा त्या चायणींतल्यान ती चाळप चायणींतल्यान चाळून भितरले जे फातर जे भितर कितें इम्प्युरिटीज आसतात जे कितें कैर कचरो आसता तो काडप आनी तो कैर काडून जेन्ना माती भितर थोडेशें पाणी घालून उदक घालून तें आमी माती मळून घेतात आनी माती मळून घेतल्याच्या नंतर ती बरी तिका निडींग करची आसता गुड्डावन मातयेची बॉडी तयार करची पडटा ती कामाक युजफूल आसता अशी आनी ती मागीर आमी एक ट्रेडिशनल व्हील आसता आमचे कडेन त्या ट्रेडिशनल व्हिलाचेर तेका एक आकार काडटा तेका आमी चाल अशें म्हणटात.
तर आता तुमच्या फुड्यान हांगा एक चाल दिसता तुमकां, ताका आमी चाल अशें म्हणटा. हो गळो जो केल्लो असता तो ट्रेडिशनल व्हिलाचेर केल्लो असता. त्याच्या खातीर एक प्रकारची बॅलन्स सिस्टम असता, बॅलन्स टेक्नीक असता, परत तेका शेप दिवपा खातीर तेका एक पर्टिक्युलर एक कला असता. तेन्ना एक घुमट करून हरकत जाल्यार तेका दोन तोंडां करची पडटा, एक व्हडलें तोंड, एक धाकटें तोंड. हे आतां तुमच्या कडेन एक व्हडलें तोंड आसा, हे व्हडलें तोंड आसा न्हू तें तांबडे बांदपाचें तोंड आसा, आनी जें फाटलें तोंड आसा तें फाटल्यान हात धरपाचें आसता. ही दोन तोंडां कशी तर फिक्स करतात ते तुमकां हांगा प्रत्यक्षात दाखयतात. तेन्ना व्हडलें तोंड तेणी घेवन आतां ते बुराक आसा तो पुरोवपाक सुरवात केल्ली आसा. तेका हळू माती लावन लावन तेका मोठो आकार दिवचो आसता किंवा तेचो शेप जो आसा घुमटाचो तो करचो आसता. आनी तो कंप्लीट जाल्याच्या नंतर मागीर तेका फाटलो जो पळय पोर्शन आसा, फाटली जे पळय तें तोंड आसा ते तेका फिक्स करप. आणि ते फिक्स केल्याच्या नंतर सुकल्या नंतर तेका मागीर बेक करप आनी तेच्या नंतर मागीर तेका तांबडे बिंबडे लावन तेका मागीर वाजोवपा खातीर उपयोगी अशे वस्तू तयार करप. पण हो जो प्रोसेस आसा हो लॉंग प्रोसेस आसा, तेका आनीकूय मी भितर बारीक बारीक गजाली आसा तेंचे कडेन लक्ष दवरपाक जाय. भट्टी म्हण, भट्टीची कारागिरी कशी आसता, भट्टीची कशी स्टायलीन ते बेकिंग करता, तेका कशा पद्दतीन तेची रचना आसता आनी कशा कशा पद्दतीन तेका टेम्परेचर दिवचो आसता. बेकिंग करप हें सुद्दां तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. हेजें कारण कितें तर बेकिंग प्रोसेस जर जायना जाल्यार हे इतले घुमटांचे इतले एक्टिविटीज केले जाल्यार ते फेल जाता. तेका लागून सगळ्यांच्या पेक्षा पॉटरीन इम्पॉर्टंट म्हणटा तें बेकिंग. तेका बेकिंगचे 3 प्रोसेस असतात, 3 स्लो स्टायलिंग करचे असता. एक स्मोकिंग, स्लो फायरिंग एंड मागीर फास्ट फायरिंग. टील 700 डिग्री टू 800 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तेका दिवचो पडटा. आनी त्या जेन्ना मातयेक आमी जितलो तेका उजो दिवन तेका आमी बेक करता तितली ती स्ट्रॉंग जाता आनी तितली तिची आवाजाची जी स्टायल आसता ती बदलत वयता. जर तर बेक कमी जालें जाल्यार आवाज तितलो टणटणीत येयना. आनी ज्या टायमार बेकिंग प्रोसेस सारको 100% जाता तेन्ना घुमटाचो जो आवाज आसता तो घुमी वाडटा. तेन्नाच आमी म्हणटा की हो घुमट बरें वाजयता अशें म्हणटा. Here we have a group playing Ghumot and singing from Ponda. श्री रवनाथ महाराज की जय, श्री दत्तात्रेय महाराज की जय.
देवा गाढवाचा राया देवा गणिनाथा श्री भगवंता गणिनाथा श्री भगवंता गाढवाचा राया देवा गाढवाचा राया देवा गाढवाचा सबको संगति दे भगवान ईश्वर अल्लाह तेरा सबको संगति दे भगवान पति राघव पति पावन सीताराम पति राघव राजा पति पावन सीताराम ईश्वर अल्लाह तेरा सबको सम्मति दे भगवान ईश्वर अल्लाह तेरा सबको सम्मति दे भगवान रघुपति राम रघुपति पावन सीताराम रघुपति राम रघुपति पावन
रघुनाथ महाराज की जय। Ai con voi ne solo de mata que de motle por ta se de por tu no vai They're siblings, that's my mother, and my sister is from Kansauli and I'm from Panjim. I'd heard about the fest, different fest, Pathodanche, Podedanche, but never been to one, and I was keen to go and see the Gumot festival. So we came here. It was a really enriching experience, enjoyable experience, you know, a lot of interesting things to learn about Mood Goenkar. Yeah, so I have supported Marius in all his festivals so far and enjoyed every bit of the event that he has been hosting so far. So I think this is what Goenkar Pond is about. You know, this is what our children, who are the next generation of this land, need to get acquainted with. So I am really happy today. It was like a big, massive picnic with all the ingredients that we have been brought up with. So it was really great. This festival very much. This is the best festival I like. I wish I could continue the whole day. Beyond expectation, because I came here just to see what it was. Having had the experience of the previous one, Pathodanche Fest and Poderache Fest, and I'm seeing this is very nice and spontaneous, and people came out very spontaneous and partook of it. And more of these things are required for to preserve the culture and of Goa, and very badly requiring it. We're losing out on this aspect of it. Say that I have never been to any Pathodanche Fest or Ponsache Fest. This is one of my first experiences, and I really enjoyed it. It was wonderful. I felt like the good old days when I used to sing a lot and dance.
लागल्यापासून उगीच आज आपला घुमटा दोन धडाधड झाला. When you are interested to play the Gumar, take up one and start playing. Please nod your hands. बांगड्याची किसमूर केल्या, कांदो घातला, टमाट घातला, सोय घातल्या, ओली कोथमीर, मिरची, लिंबू पिळून घातला. लिंबापासून हांवें तयार केल्लें लोणचें गांवठी मसाल्यापासून हांवें तयार केलां. हें करपाक म्हाका 1 आदेस लागला. 1 आदेस हाफ डे लागला आनी हें हांवें म्हाज्या मसाल्यान केलां. हांवें होममेड मसालो. पंचवीस नाल, सुकी सुंगटां, भेंडे आनी ते करपाक आमकां नाल एक सुमान लागले करपाक आमकां वांटी. मी आमचे मिन्स आतांचे भुरगे यूथ आहाय ते कल्चर गोंयचो कल्चर विसरलाय ते आमी आतां एक हे करून तांकां आतां एक पयलींचो उगडास हाडून तो कल्चर तांकां परतून हाडपाक हे करता. ही गोंयची कोणगां गोंयची मातयेन रोयन काडलोली कोणगां मातयेन भितर जाता. Different sounds.
धाकटे भुरगे हा पळय काय बरं वाजयता तुमच्या दोळ्यांक पळयता पळय शाबास. It's nice to play. People like to play this. Many people like to play, and even we can sing. We can play this with singing a song also, and it's very useful. So are you planning to? Do you know how to play the Gumat? Yes. Okay, show me. Wow. And what do you think of today's festival? How did you like it? I liked it much, and I liked the way the dances were. It was traditional, and I liked many things. I liked the dance, I liked the singing, and I even saw some children playing the Ghumar. That also was very nice. आणि तुम्ही येलो सगळ्यांकडे ऐकलं असेल की घुमट कशें वाजयता कितें वाजता आनी कितें बोल आसता. तुम्ही आता पळयता ते एकदम प्रोफेशनल घुमट वादक कित्याक आमी हे वर्सभर म्हटलें जाता तुमी आमी वर्सभर घुमट वाजयता. तुमकां घुमटाचेर आतां मेरेन फक्त धी आनी ता आयकूंक येयलो आसतलो. तुमकां आतां समय आयकूंक मेळटली, कासाळे आयकूंक मेळटले आनी घुमट आयकूंक मेळटले. घुमटाचेर धी आनी ता हे दोनूच बोल नासतात. घुमटाचेर धी ता तारी गिती तशें आनी खूब बोल आसतात. खूप करता की तुम्ही आता एन्जॉय करतल्या. आम्ही आता तुमच्या मुखार मुखवादन सादर करले. मुखवादन म्हटल्यार थोडे जाण ताका मोनी ताल म्हणटात. तशी आमी आरत्यो म्हणटात आनी घुमट वाजयतात. पूण आतां आमी फक्त तुमकां घुमट वाजत दाखयतले आनी साथी कलाकार आसात तेंच्या मदीं संवळ आसा आनी कासाळे आसा. थँक्यू.
Gumatache Fest, what happened here today at Siridaon, is an excellent opportunity for Goa to see its future in terms of revival of many cultural traditions that we have in our villages. And I think the robust involvement of young blood, youngsters in organizing this is another very important development. We need to retake our recreation spaces in Goa. You see, it's a good learning point for our cities, Panjim, Margam, Vasco, Mapsa, where our gardens, our parks have remained unutilized. You know, people have to come out and retake the space. and it's important to create opportunities for recreation, opportunities for revival of our cultural traditions, because you see, in this modern fast-paced world, a lot of depression, a lot of mental health issues. So people need wholesome recreation, and I think this festival has really also provided that. And it's a very unique style in putting the festival together. You know, this whole thing of keeping alcohol out, you know, not relying on sponsorships, but relying on community volunteers and community spirit, and also the whole thing of, you know, not making the festival kind of thing chief guest oriented. I think the whole festival had the chief guest was the Gumot. आदल्या पूर्वजांनी कितले काम केला, पर्वत राना फोडून येतू सोबीत शारू जाला. आम्ही वयताय एकदम उमेदीन, आमची काळजां सुकान भरून. देडी कितले डोले समाजात काम करून. सगळो ताचो वावरू पडून मानू आमकां मेळटा. पूण गावडी म्हणल्यार आमी इतिहासाक नांव तें सदांच गाजता. एक्चुली खूब बरें दिसलें. एक कॉन्सेप्ट घेवन आयिल्लो की घुमट जें आसा पळय आमचें, तें आमी कशे तरेन लोकांच्या मेरेन पावोवया. जें खूब वर्सां पयलीं तेजी जी स्कीन आशिल्ली पळय ती यूज करपाक मेळना आसलें, म्हणल्यार गाराची स्कीन जाता ती यूज करपाक. ताकाच लागून आमचें एक आडखळ येयल्ली आनी तें घुमट म्हणल्यार तें आमचें कंप्रेस जाल्लें इन्स्ट्रुमेंट. सो आज जेन्ना लास्ट फ्यू डेज आमी सगळे जाण गोंयकार जेन्ना एकठांय जाले आनी काही भुरग्यांनी डिसायड केलें की हें फेस्टिवल करपाक जाय आनी हें फेस्टिवल करून आमी आमचें एक पॉयंट जो म्हणटा आमी गोंय वाचोवपाचो. ओके, सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तो कल्चर, आनी कल्चरान म्हणल्यार आमचो हे घुमट जो आसा पळय तो एक इन्स्ट्रुमेंट तो कल्चरान इनवॉल्व आसा. सो हो वाचोवपा खातीर जे भशेन भुरग्यांनी सेल्फलेसली विदावट एनी सिंगल रुपी जे सेल्फलेसली तेंच्यांनी एकठांय येयले, एकठांय आयडियाज हाडल्यो आनी कमी टायमा भितर इतलो व्हडलो इव्हेंट सक्सेसफूल केलो. हें फक्त एक गोंयची माया आसा म्हणून, हें फक्त एक गोंयचो कल्चर राखपा खातीर. अशेंच म्हणटा हांव, जे भशेन आज इव्हेंट जाल्लो आसा तशे तरेतरेचे इव्हेंट जावचे फुडें आनी खुबशे गोंयकारांनी खुबशे दुसरे तरेतरेचे लोक आसा पळय तांच्यांनी पार्टिसिपेट करचे आनी हो कल्चर आमचो फुडें दवरपाक, फुडें पिडयांच्यो पिडयो व्हरपाक लागून सगळ्यांनी एकठांय येवपाक हें म्हाका दिसता. पयले सद्याक फर्स्ट आय लायक टू विश ऑल द पीपल ऑफ गोवा a happy World Gumot Day today. And two things which I have observed has come out from this festival. One is that Goa has been started to get united again through its culture. Gumot is a link to this unity. Over a period of time, there's a lot of divide between us, and Gumot is now going to reunite our spirits, reunite Goa. Secondly, the way people have contributed to this event is largely spoken by the kind of volume of people who have participated. And this is not only going to start these type of festivals more and more, but more of people are going to now enjoy these festivals and relive those moments that we have lost.
माती परब. हांव मनोज परब. आयज आमी हांगा पयले फावट घुमटांचें फेस्त केल्लें आसा शिरगांव बिचार. हें फेस्त आमी केल्लें आसा की सगळीं गोंयची जी आमचे लोक आसा ते परत एक जावचे म्हणून. हे गोंयकारपण जें आसा तें आमी राखपा खातीर हें एक प्रयत्न केल्लो आसा घुमटाच्या फेस्ताच्या हितून. घुमट हें आमचें जे इन्स्ट्रुमेंट आसा ते पयलीं फक्त दादले वाजयताले, फक्त चेडे वाजयताले. पण ह्या घुमटाच्या फेस्ताच्या निमतान आयज आमकां चेडवांक सुद्दां एक बरो मंच गावल्लो आसा वाजोवपा खातीर. आमी सगळे चेडवांक हांव एक आतां त्याच निमतान उलो करूंक सोदता की सगळीं जाणां भायर सरात आनी हे जे आमचे घुमट आसा ते वाजोवपाक तुमी भायर सरोन शिकात. आयज भरपूर लोक येयले, आख्ख्या गोंयाच्यान येयले आनी आमचो मोटीव तोच आसलो सगळे गोंयकारांक हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन जी आमची युनिटी आसा, जी गोंयकारपण जे आमचें आसा, जितून आमी रिलीजन, कास्ट हें कांय मानिना आनी तें ना मानून आमी सगळे लोक जेन्ना एक जाता आनी तशेंच आयज हे घुमटाच्या निमतान, घुमटाच्या फेस्ताच्या निमतान सगळे लोक एक येयल्ले आसा. सगळ्यांनी वांगडा बसोन घुमट वाजयल्ले आसा. जे घुमट आजून मेरेन हेच्या पयलीं देवळान हिंदू वाजयताले, कपेला फुड्यान मांडार कॅथलीक वाजयताले. पूण आयज तांकां असो प्लॅटफॉर्म आमी दिलो की सगळ्यांनी एक येवन एका तालार, एका बिटाचेर घुमट वाजोवचें. जर आमकां आमचें गोंयकारपण राखपाक जाय जाल्यार आमकां असली फेस्त, असले ट्रेडिशनल प्रोग्राम्स आमकां करचे पडटले.
had perhaps a first ever crowd-funded festival in Goa. We've had people giving us, sharing food, fruits, music, theatre, all sorts of things happen today. But what is the idea behind the festival? The idea behind the festival, we have some simple features here. So with these features, what happens is we are in control of the festival. People are in control of the festival. So today's theme was the Gumot. Gumot is perhaps the only mud instrument in the world which comes from the Goan soil. So we created a festival from the Goan soil, which was music which came out from the festival, and the food that was served today was from the festival. So we had two things. Another thing about the festival, it was a Facebook festival. Volunteers were asked on Facebook that would they like to volunteer a day for Goa. So loads of people responded, and then we just told them, you come at the venue. If you're a painter, you do your paintings. If you can cook, come and help. If you can serve, sing, dance. It was wonderful to see all communities today. We had Muslim people who came, we had Hindu singers, we had Catholic singers, all mingled, and truly it was a Goan festival. Now, taking it forward, the Gumot, which is perhaps the only mud instrument in the world, can only be done by Goans, and very few of them are working. So now, what do we need to do? With this skin, it's legal, and it can now travel the world. So it's time that we start exporting this, sending it abroad, and young people involved. So today at the festival we had girls. For the first time, girls came in the open and they played. We had both communities, Hindus, Catholic girls. So we need to open girls' schools. We need to open village schools. We need teachers. We need potters. Next thing is, today there was a call that the Gumot should be made a state-level instrument. That would be a wonderful thing. We got football as a state level. We got some vegetables. But today there was a call. So hopefully the government will get involved and push the idea forward. The Gumot we were imported instruments like the saxophone, the guitar, violin from abroad. Time now for our Gumot to be exported around the world.